हां नाव सांग. माझे नाव जयश्री मारुती सावंत. हां सांग कित्याक आयज कित्याक गेल्ली तुमी हांगासर? आयज आमी कितें आयले आतां 2-4 दीस जाले आतां पयलींची वाट तेंच्यांनी बंद केली हय आनी आमी परत ती मागीर हें केली. आतां आमचे कडेन पळय ते वाटेन वचपाक जायना. तेमी येदो व्हडलो दुरीग घालून दवरलेलो आसा. थंय वचपाचें कशें आमचे हातूय सारके ना आनी पांय सारके ना. आतां काल ऑर्डर येल्ली ते हें कर म्हणून फातर बीन घातल्या ते काडा आनी ती वाट आहा ती पुर्वत पयली आसली तशी करा म्हणून सुरळीत. करम लागली पूण ती बंद करता न्हू परत परत. पूण ती आयज ओपन करपाक हे पुलीस बिलीस येयल्ले पूण ते तलाटी ना आनी सेक्रेटरी ना. ना पळय आमकां आतां आमी थंय साकून येयले तरी आतां आमी सकाळीं येयली तरी आमी आजून कितलो लोक जाले तुमी हांगासर? 10:30 पासून येयल्ली हां थंयसर ते वाटेन रावल्ली. हां मागीर आमी गाडी वचून मागीर आमकां हांगा हाडलें. चलोन येदी वाटेन आमकां येवपाचें आसा आमचे कडेन बाबा जायना. कितें कितें सांगूं शकता सरकाराक तूं आतां ह्या आयचे तुका? म्हणजे आमकां वाट जाय. पूण आयज तुमकां डिले केले आतां जवळ जवळ 2.5 वरां जाली तुमी हांगा जवळ जवळ 11 टायमींग दिल्लो म्हाका तुमी सांग रोहिदास बोरकार आहा तेणें सांगलां तुमी 8 लोक येयल्ली म्हण पयलींच. आतां जवळ जवळ आदी वयर गेलो 7 वरां जालीं. मागीर आमी कितें करपाचें? फकाणां करता काय दिसता सरकार? फकाणांच करता आसतलो न्हू सरकार. कांयच तरी एक्शन घेयना जाल्यार फकाणांच करता आसतलो. त्यो नोटीसी काडटा रिटर्न तुमकां दिता तुमी आपयता पुलिसूय येता बरोबर न्हू? पंचायत आयकना मागीर. पंचायत कितें म्हणटा? पंचायत आतां कितें म्हणटा कोण जाणा तलाटी आपयले तलाटी येयना मागीर कितें करपाचें? बरें आनी कोण उलयतले? यो आं उलय उलय. नांव कितें तुजें नांव कितें? म्हजें नांव रविता रोहिदास पेडणेकर. हां हांव आतां म्हाज्या लग्नाक 30 वर्सां जालीं तो पासून पळयता हांव ही वाट चालूच आसताली. आतां आमच्या हांगा धालो जाता आमी धालांक थंय ती रातची वाट आमकां येवची पडटाली सामकी शॉर्टकट. शॉर्टकट नाजाल्यार अशें रावंडान येवचें पडटा चड पयस पडटा. आनी परत परत आमकां आठवड्याच्या आठवड्याक आमी भजन शिकता तेन्ना आमकां क्लासाक घेवचें पडटा. आतां आमी योगा करता योगा शिकता तेन्ना आमकां योगा क्लासाक घेवचें पडटा. तेन्ना आमकां इतल्या पयसून आमी कशी येतली? पालखी पालखी वयता परत आमचे गणपती विसर्जन आसता तेन्ना तेवटेंतल्यान येता वयता. दिवाळेक लोक फोव खावंक येता सगळ्याक यूज करता आनी होळयेक हें करता वाट यूज करता. आतां आमकां आशा दिल्ली तुमी हांगा या आयज वाट ओपन जाता म्हण पूण आजून पासून कांयच ना म्हणून आमी आशेर आसली. घोर निराशा. खरी निराशाच जाली न्हू. कितें सांगूं सोदता सरकाराक हेजे आयचे घटने विशीं? हेजेर मातशें एक्शन घेवचें तेंच्यांनी. ती बायल येता वयता लोकांक गायो मारता. ह्या नोटीसीक आतां वालोरूच ना कहो जालो न्हू? दिसता न्हू तशेंच. सरकारचे नोटीसीक येद्या व्हडल्या अधिकारान नोटीस काडलेली तेजी आयज कयराक म्हणलेले भाशेन बरोबर न्हू? बरोबर बरोबर. बाबडे पुलीस फक्त येयल्या व्हडले बाय एका गांवांक तर ती बायल आयकना पूण कितें फायदो आसा तर? सरकाराक आयकना जालें न्हू आतां सध्या? सरकाराकूय आयकना जालें गांवांक ना तें ना पूण सरकाराकूय आयकना न्हू. बरें तर गोवा रिपब्लीक 24 तास लायव्ह श्री कृष्णा हरणकर.